आयज आमी स्पेशल आज मेन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा मेळपा येयले अजीत रोयाक आनी तुमकां खबर आसा हे कोरोना वायरस हो कितू आख्या संवसाराक स्प्रेड जालो म्हण आनी एक्चुली पयर ट्युजडे सीएमान मिटींग दवरली ती आमी वचोन येयले आनी तेजे प्रिकॉशन कितको घेवपा जाय तें आमी सांगलो आसा पूण आतां लोकांक प्रॉब्लेम जालो हाली जेवणाचो जायत लोकांन हें शॉपिंग करूं ना सो ग्रोसरी शॉपाकू कांय हें ना एवेलेबल ना तेंगे सगळें काबार जालां सो तेका लागून आज आमी स्पेशल आमगे डेप्युटी सरपंच ब्रायन आनी आमगे रोलन बीन आमी येयल्ले विचारपा कलेक्टराक कितको हें करपा तें सो कलेक्टरान आमकां सांगिल्लें आतां म्हणजे तुम जाता तितूले वॉलंटियर तयार कराय ना जाल्यार आतां हायकोर्टा डिसिजन येयलां ती लोकांक कितको दिवपा तें गोवोरमेंटा डिसिजन घे म्हूण सो आमी सीएमाक मिटींग चालू आसा सो सीएम डिसायड करतलो फाल्यां वेदर शॉप ओपन करपाची काय ना करपाची म्हाका दिसता शॉप ओपन करून लोकांक दिल्यार बरें म्हूण कित्याक ते वॉलंटियर पासून दवरले जाल्यार कितू लोकांक म्हूण ते ओन दितलो इट इज नॉट इजी अशें म्हाका दिसता सो आमी तें सीएमा कडेन आतां आमी उलयतलें हांव उलयतलो आतां तेंगे मिटींग जालें म्हणटरी आनी म्हाका दिसता सो लोक सफर जाता तेव्हा आमकां सगळे वाट्यांनी बॅलन्स करचें पडटा कित्याक आमी पयलीं जीव पयलीं सांबाळपा जाय थोडें कम जेल म्हूण कोण अशें कोन्न तितून हें जावपा पूण आमी लायफ आमगे पयलीं इम्पोर्टंट सो आज 3 केसीस आमी ऑलरेडी गोंयांत जालो आसाय सो तेका लागून सगळ्या म्हाज्या भिरांत येयलो आसा सो तेका लागून आमी जाता तितून आमी कॅर घेवपा जाय सो कलेक्टरान आमकां एश्युरन्स दिलां आपूण रोखडेंच तुमगे पेपर कितें वॉलंटियर्स कितें जाय तें हें कोन्न आनी ज्यो शॉपां जे तेंको आतां सामान काबार जालां तेंकाय हाडपा परमिशन ट्रक नंबर दी म्हूण सांगलें तेवूय इजिली आपूण परमीट करता म्हूण सगळें एवेलेबल फेसिलिटी दितो म्हूण बरे भशेन सो तेका लागून हांव आमगे लोकांक मागोता स्पेशली म्हणजे कुंकोडे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक पूण तितूं वरी जायना काय आमी जाता तितूले ट्राय कोन्न जे लोकांक घरा आमी पावोवपा प्रयत्न करतले आनीक जीं शॉपां उक्ती दवरपाक एटलीस्ट 2 वरां आपूण उक्ती दवरून आनी तांकां जाता सामान दिवपाक केव्हा ट्राय करतलो आनी जे कोण सिनियर सिटीजन जे सिंगल आसा ताका हांव कितें प्रोवायड कितें दिवपाक आमी ते ट्राय करतले गोवोरमेंटा कडेन आमी सीएमाक आमी उलयलो आसा आनी सीएम आतां आज राती को डिसिजन घेतलो फाल्यां कितें करपाक आनी हालीं म्हळ्यार हो सगळो प्रॉब्लेम सेटल जातलो. For morning we were trying to work out on a situation how to help the needy and the poor and the helpless people of Gidoli. So आता आमचे आमदारान आतां सद्या कलेक्टराक वयल्यान आमी एक मिटींग दवरली ते कडेन आनी ते मिटींगे प्रमाणे तेणें आमकां सांगलें तो कितें पडाको जाता तेगे पावर आहा तो आमकां आदार करतलो आनी शॉपां बोपां कितें आहाय ती प्रोविजन ना तो आमकां तेंचे फिल करपा तो आमकां फूल सपोर्ट दितलो आनी आमचे गिदोली विलेजाकूच ही वील गिव अस अरावंड 6 to 7 volunteers will be permitted to do the home delivery. So I appreciate the MLA for taking this decision and also I thank the concerned authorities for giving us a free hand to help the people and the needy.